नमस्कार, तुम्ही सगळे हांगा आयल्या बद्दल तुमचे धन्यवाद. म्हज्या बरोबर आसा माजी कावन्सिलर्स भगिनी आनी भाऊ चोपडेकर. हो मुद्दाम आज तुमकां प्रेस घेवन येवपाचें केलें कित्याक अनेक जाणांनी म्हाका फोन केले, कॉन्टेक्ट केले रिपोर्टरांनी की पणजेन अचानक इतले BLO कित्याक काडून उडयले आनी चेंज केले. प्रत्येकाक ही हो विचार आयलो अशें मदींच पणजेनूच कित्याक जालें काय म्हणून हांवें सांगलें की प्रत्येकाक मेळून एक बायट दी किंवा कितें ताचेर उलोवल्या पेक्षा एक प्रेस घेवन तें एड्रेस केल्लें चड बरें जातलें. हातूंतल्यान म्हजे विचार पणजेकारां कडेन पावतले म्हणून मुद्दाम आज प्रेस घेवन सांगप ह्या विशयाचो म्हणून तुमकां आपयला म्हणून धन्यवाद. जी 28 BLO मदींच काडप आनी नवे घालप ही नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्शन अशें दिसना. ते आनी खंय जावंक ना, फक्त पणजे स्पेसिफीक जाल्या. जे डिपार्टमेंट हे सगळे करता हे पणजेचो सद्याचो आमदार आसा ताच्या सकयल आसा, तो मिनिस्टर आसा. आनी हातूंत म्हणून अनेक जाणांक दुबाव आयला की कित्याक जाला. म्हाका कांयच दुबाव ना. आय एम व्हेरी क्लियर. ज्या प्रमाणे गजाली आयकपाक येताल्यो हे कितें तरी इलेक्शन CCPचे येता आनी बिकॉज परफॉर्मन्स पणजेन इतले वर्सां कांय नाशिल्ली, त्या वेळा इलेक्शना पयलीं कशी तरी थोडी नांवां एड करप. खूब आयताले कोणाक नेपाली एड करपाक सोदताले म्हणून. ताळगांव बी खूब नेपाली सद्या वस्ती करता. तांकां भितर इलेक्ट्रल रोलान घालपाचे एटेम्प्ट्स खूब जाल्या. थोडी नांवांय भितर पावल्या NOC घेवन गोंयकारां कडल्यान. आनी हे सद्याचे जे पयलीं BLO आशिल्ले ते सारके स्क्रुटिनायज करताले. ते अनेक वर्सां हांगा काम करून आसा आनी ते सारके प्रोसिजर फॉलो करताले. आनी ते खंय तरी चेंज करपाक तातूंतल्यान तो प्रोसेस फुडें वचना म्हणून क्लियर कट पणजेन एक वोट बँक तयार करप. कित्याक मार्जिन्स आर स्मॉल. लास्ट टायम तो एका इंडिपेंडंटा कडेन फक्त 600 कितल्या मतांनी निवडून आयलो. आनी म्हणून अशें जर नांवां एड जालीं जाल्यार तातूंतल्यान सिन्स मार्जिन्स आर स्मॉल सगळ्या पणजेकारांचो वोटाची किंमत शुन्य जातली. एक खंय तरी आपली वोट बँक करप आनी तातूंतल्यान निवडून येवप हो जो एक हेतू आसा असो म्हाका दिसता. ना जाल्यार दीस डजंट लूक लायक अ नॉर्मल एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्शन. फक्त पणजेनूच जाल्या ते सुद्दां ताचे डिपार्टमेंट. सो एवरीवन इज सस्पिशियस आनी म्हणून मिडियांतल्यान इतले प्रश्न येताले. सो आय एम व्हेरी क्लियर. वी वील बी मॉनिटरींग इट. आय वील रायट टू द मामलेदार, वील रायट टू द स्टेट इलेक्शन कमिशन की हे फक्त आधार कार्डा सुद्दां एक्च्युअल आधार कार्डाच आसा काय पयले फोटो लायल्या हे सारके स्क्रुटिनायज जावंक जाय. आनी मागीरूच इंडियन सिटीजन आसा, हांगचो रेजिडेंट आसा हे व्हेरीफाय जावनूच नांव एड जावंक जाय. वी वील बी मॉनिटरींग इट आनी लीगल एक्शन कितें घेवंक जाय ते वी आर कन्सल्टींग. हो एक मेन मुद्दो BLOचो आशिल्लो. म्हजो डिमांड आसा यू रिवर्स द ऑर्डर. एक्झिस्टींग BLO आशिल्ले ते बरें काम करताले. जे नवे घातले पळय आर व्हेरी नॉट एक्सपिरियन्स. ते नवेच जॉइन जाले गव्हर्मेंट सर्विसीन. सो दे वील बी अंडर प्रेशर. सो एक खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन हाडप काय कितें अशें म्हाका दिसता. आनी हो प्रश्न सगळ्या रिपोर्टरांचेय तकलेन आसा म्हणून हो प्रश्न आयलो की 28 एकदम BLO कित्याक काडले. आनी हे एक सिरियस गजाल आसा. सो वील बी फॉलोईंग, वील बी रायटिंग टू द ऑथॉरिटीज टू रिवर्स द डिसिजन. आनी ना जाल्यार ही सगळी स्क्रुटिनी सारकी जावंक जाय. हो एक BLOचो विशय आसा. दुसरो विशय घालूच पयर हांगा एक मार्केटान बिल्डींग आसा. ती बिल्डींग इज नॉट सेफ म्हणून 3 ऑक्टोबर 2024 तांणी GEC धाडिल्ली ताची सर्वे करपाक. ताचो रिपोर्ट आयलो 24 एप्रील 2025 की ती सेफ ना म्हणून बिल्डींग. आनी काल 21 तारखेक पयर त्या सगळ्या शॉपकिपर्सांक नोटीस दिली तुमी एका दिसान ही खाली करात. That it is imminently dangerous. तुमका रिपोर्ट येता 24 एप्रिलान आनी ऑलमोस्ट अ मंथ आफ्टरवर्ड्स यू आर गिविंग देम नॉट इवन अ डे. एका दिसानूच तुम्ही खाली करा म्हणटा. तांणी खंय वचप काय सांगलेलें ना. सगळ्यांनी धंदो बंद करून घरा वचपाचें.
तांकां काही क्लॅरिटी ना, ऑल्टरनेटीव जागो दिवंक ना. सो अशे वेव्हार चालू आसा. हे कितें बिल्डींग उडोवन कितें थंय न्यू कमर्शियल कोणाचो इंट्रस्ट आसा की कितें, आनी तसो आसा जाल्यार तांकां कितें थंय सेफ्टी आसा. सरकाराक अशी चिंता ना की कोणाचोय बिजनेस असो तुमी विदीन 1 डे बंद कर, कवळ आनी वच म्हणटा. कांय क्लॅरिटी ना, ऑल्टरनेटीव जागो ना. आनी इमिनंट डेंजर आशिल्ले ते 24 एप्रिलाक आयल्या नोटीस, हे रिपोर्ट. ते रोखडेच कित्याक दिवंक ना तांकां, आनी तांकां टायम कित्याक दिवंक ना 10 दिसाचो 15 दिसाचो. तो एक खंय तरी हातून फॉल प्ले कसो दिसता. कितें तरी हे बरोबर ना की हांकां लोकांक काडून थंय कितें तरी आपलो कॉमर्शियल इंट्रस्ट फुडें व्हरपाचो एक कितें असो एक उपाव मारता. त्या लोकांक सारकी टायम दिवचो, तांकां ऑल्टरनेटीव सोय करची आनी फुडें कितें जातलें ही क्लॅरिफाय करचें हें हांव मागतां. आनी आज मेयराचोय बर्थडे आसा अशें आयकलां, म्हणून ताका बर्थडेच्यो शुभेच्छा. हे बर्थडे म्हणून काय कितें ताका ताळगांवचें एक फील्ड उरपाक मेळ्ळें काय कितें एज अ गिफ्ट. आय एम शुअर ताणें सगळें पेपर वर्क बी केला आसतलें, पण खंय तरी हे पोस्टाक आपलो फायदो करपाक आसा हाचें अजून एक उदाहरण. मिरामार आपलो बंगलो फोडून काय 14 मजली बिल्डींग येता आनी कोणाचेय तशी कोणाक परमिशन मेळटा पणजे 14 मजली बिल्डींग बांदपाची. सो ताचोच एक भाग आसा. आय एम शुअर ताणें सगळें हे मॅनेज केलें आसतलें. म्हजे कडेन रिपोर्टर्स आयिल्ले, तो फील्ड व्हरता. काल ताणें इज द फर्स्ट सिटीजन, मेयर इज द फर्स्ट सिटीजन ऑफ पणजी. ताणें फक्त ना बेठोच आवाज करता अशें वचपाचें न्ही, शूड कम क्लियर की आपणें हे सगळें परमिशनां घेतल्या केन्ना घेतल्या. बेठोच बोवाळ जाता, दीस इज नॉट द आन्सर. मागीर कितें इल्लिगॅलिटी आसा, लिगल कितें आसा, सगळें ताणें फुडें दवरचें. आय एम शुअर ताणें सगळें पेपर वर्क केलां आसतलें. सगळे लोक सगळ्या जाग्यार पंचायतीन, NGPDन आनी सगळ्या हातून तेच भरलेलें आसा. सो आय एम शुअर पेपर वर्क केलां आसतलें. पण एक खंय तरी आपल्याकूच फायदो करून घेवप आवट ऑफ द ऑफीस इज सर्वींग हाचें एक आनी एक उदाहरण आसा. हाच्या पलीकडे हे 3 मुद्दे म्हाका मांडपाचे आशिल्ले. तुमचे कडेन प्रश्न आसले तुमी विचारा. एका टायमार बीजेपीच अपोज करतले बाबूशाक आनी आज बीजेपी सरकाराचो तांकां सपोर्ट मेळटा अशें दिसता. हांव पयलींच्यान तेंच सांगता. तो क्लियर जो सगळे इल्लिगॅलिटीज करपाक हात दिला ताचेर तो जावंक जाय. फ्रॉम डे वन आय एम सीइंग. तुमी इल्लिगल वोटींग म्हटलें, पण ते कितले अशें आसा ना ते आमकां स्क्रुटिनी करून काडचें पडटा. पण मोस्ट प्रोबेबली ते आतां करपाक एड करपाक हे चेंज जातले. सो आतां आमकां मॉनिटर करून पळोवचें पडटलें. मोस्ट म्हाका दिसता की आमी फॉर्म 6 भरले वतले नांवां एड करपाक, ती कॅन्सल करपाक सारकी ना म्हणून फॉर्म 7 भरचो पडटा. तातूंत आमकां अडथळे निर्माण जातले अशें म्हाका हें दिसता, शंका आसा. पण तुम्ही मेन्शन करीन नेपाली सिटीजन आहा पळय तांकां खुबशे हे दिल्या ना हे आयकपाक येता सगळ्यांक पणजे मिरामार सायडीन बी रावता तांकां खबर आसा. दिल्या न्ही 1-2 केसीस म्हजे कडेन आसा, ते व्हेरीफाय करूंक जाय. ते आतां चड जातले काय कितें म्हणून असले स्टेप्स घेतल्या विच आर नॉट नॉर्मल रुटीन कशें दिसनाय. इज नॉट अ रुटीन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह एक्शन. ते PLO काडून नवे जे निकते रिक्रूट केल्ले लोक आसा तांकां एड केल्या. ते खंय तरी अंडर प्रेशर आसतले आनी खंय तरी कंट्रोल आपल्या कडेन घेवप. हातूंत म्हाका दुबाव मारता. ते एक्चुअल कशें पॅन आवट जाता ते पळोवन मॉनिटर करून एक्शन घेवची. स्टेट इलेक्शन कमिशनर ऑनेस्टा श्री हवालदार हे आता सध्या आसा. तुमी तांकां मेळटले? ना ना हांव पयलीं बरयतलो आनी मागीर ते फुडें खंय वता ते गरज पडल्यार मेळून ते म्हजे जे हे आसा एप्रिहेन्शन अबाउट ऑल दीस चेंजीस ते तांचे फुडें दवरता. पण तांचो रोला पयलीं म्हाका दिसता मामलेदाराक पयलीं करून म्हाका ऑफिशियली हे एक्सप्रेस करचें. पण अशें नेपाली जे सिटीजन आसता पळय तांकां कांय जाण दिवं येता अशें दिवं येना तेच म्हणटा न्ही. सो आधार कार्डा जी जाता ती एक्चुअल ती वेबसायट आसा UI युनिवर्सल ID कितें ती AI ताचेर ती एक्चुअल व्हेरीफाय जावंक जाय. आनी एक्चुअल ते इंडियन आधार डजंट से द सिटीजनशीप, इट इज जस्ट द ID. सो सिटीजन आसा काय ना हाचो बर्डन करंट सिस्टमीन फॉर्म 7 आसा की हांवें फॉर्म भरचो पडटलो की ह्या मनशा कडेन इंडियन सिटीजन ना हाचें नांव डिलीट करप. आधार करपाक मेळटा. आधार डजंट से सिटीजन. आधार इज जस्ट आयडेंटिटी. फॉरेनर्स दे कॅन
तांचे 6 महिने इंडियन आसा NRI बी तशे जाल्यार 6 महिने प्रेझेंट दाखयल्यार आधार घेवंक शकता. पण ती आधारूच जेन्युइन आसा का बेटी लायल्या आनी PLO कडल्यान ओके करून घेतल्या हय म्हणून ते सगळे स्क्रुटिनी जावंक जाय म्हणून ते व्हेरीफाय जावंक जाय त्या वेबसायटींतल्यान आधार नंबर घालून जेन्युइन आधार हे सगळी सेक्युरिटीज येवंक जाय हे म्हजो डिमांड आसा. बट हे आधाराची एक प्रिंट आवट लायल्या आनी ती पळोवन हाणें अप्रूव केला आनी ते सिस्टमीन वता. Approximately कितले आसा अशे ना. पेंजीम और ताळगांव एरिया विजिबली खूप दिसता. इलेक्ट्रोलार कितले आसा ते आमकां आतांच्यान मॉनिटर करून पळोवचें पडटलें. 1-2 अटेम्प्ट जाले म्हज्या कानार पडले. थोडे NOC घेवन घातले गेले. आतां तांचे एक्झॅक्ट सिटीजनशीप स्टेटस हो आमकां काडून पळोवचो पडटलो. थोडे आसूंय शकता सिटीजन आनी हांगाय खूब वर्सां रावूंक शकता. पण हे जी सडन चेंज जाल्या PLOची इज अ वरिसम हे नोईंग देअर पॉलिटिक्स. पूण कित्याक खातीर केलें तेका कोणाक नाकाशिल्लें कितें MLAक नाकाशिल्लें MLAचें आयकनाशिल्लें म्हणून आयकनाशिल्लें ऑब्वियसली तूं म्हणजे हांवें आयकलां त्या प्रमाणे ट्रेमेंडस प्रेशर आशिल्लें नांवां एड करपाक. तांणी ना म्हटलें वी आर गोइंग टू स्क्रुटिनायज. ताच्या ते चेंज केला. जे नवे आयल्या पळय तांकां एक्सपिरियन्स ना. थोडे जाण 6 म्हयन्या पयलीं जॉइन जाले 2 वर्सां पयलीं जॉइन जाले. सो ऑब्वियसली दे वील बी अंडर प्रेशर. आता आशिल्ले ते म्हाका तांचेर एक्सपर्शन कास्ट करपाचें ना पण ऑब्वियसली दे आर नॉट एक्सपिरियन्स. दे मे नॉट बी एबल टू सस्टेन प्रेशर फ्रॉम अ मिनिस्टर and the control might end up with people who are working with the minister. आता आशिल्ले ते सिनियर आशिल्ले दिसता. हे खूप वर्सांच्यान आसा. when even he contested election हेच लोक आसा. So there was no requirement other than if you have this. It's not a standard कितें full goyber जाला. ते पणजेकारूच आसता पणजेनूच जाला as far as I know. आता मे बी करत टू शो दॅट सगळीकडे जाला पण इमिजिएट एक्शन जालें ती पणजेन जालें. आनी ताच्या खातीर सगळ्यांक दुबाव आयला इन्क्लुडींग रिपोर्टर्स. म्हाका एक 5-6 रिपोर्टरांनी फोन केलो की हे कितें चल्लां. सो हांवें एका मिडिया कडेन उलयलेलो सुद्दां कांय दीस. बिनींग मार्केट असं हाल आसा ताका लागून पणजेकाराच्या वोटाक काय किंमत उरची ना कित्याक वोट बँक जाली एकदां की दॅट वील डिसायड द विनर. बिकॉज जनरली वोट कशें पडटले ते खंय पडटले. थोडे पार्टी लायन्सान आसतले थोड्यांक जी परफॉर्मन्स ना कोण म्हणटली पण ताचेर एज खंयच्यान मेळटली. जर अशे वोटर्स आयले ते कॅन मॅनिप्युलेट. ते एक पणजे वॉज अ वन कॉन्स्टिट्युएन्सी गोंयान. ते वोट बँक अशें ना. हांव मोठी डोंगर ना पणजे तशें कितें तरी तयार करप काय कितें पणजे अशें म्हाका दिसता. ताच्या खातीर हे जस्ट बिफोर इलेक्शन्स फुडल्या वर्सा CCP इलेक्शन जातलें ताच्या पयलीं एक प्रत्येक बुथार 30 नांवां घालपाक मेळ्ळीं जाल्यार द रिजल्ट कॅन चेंज. आनी हातूंत खंय तरी ताचो फियर दिसता की पणजेन ताका जो परफॉर्मन्स ना म्हणून बॅकलॅश येता तो हो हातूंतल्यानूच दिसून येता. आयज पळय जाल्यार BJP गव्हर्मेंट आसून इतली इलिगेशन चालू आसा. तुमी कशें पळयता सरकाराचें काम कारण तांकां गव्हर्मेंटूच सपोर्ट करता मुख्यमंत्री करता आसतले. हांव केन्नाच म्हणटा मुख्यमंत्री शूड क्रॅक बीग पण करूंक ना. आनी माय फादर वॉज द चीफ मिनिस्टर. होच अशें नाका तें करता म्हणून ताका काडिल्लो मिनिस्ट्रींतल्यान आनी एट द कॉस्ट ऑफ लुजींग गव्हर्मेंट. आनी तेन्ना परत गव्हर्मेंट केन्ना जातलें हाचें कोणाक खबर नासता. 7 वर्सां लागली परत जावपाक. आतां तसो काय भंय ना पण तरी सुद्दां अशें अलाव चल्ला हाचेर खुबश्या लोकांक दिसता. ताळगांव ते आतां ओडशेल जाला पळय ते वयर डोंगर कातरला म्हणून जाला न्ही. सो हे सगळें चल्लां न्ही. आतां शेत पुरला मेयरान ते शेत म्हणून सगळ्यांक दिसता. ताणें पेपरवर्क तयार केला आसतलें. NGPD ताचीच फॅमिली आसा. आमदार थंयच आसा. तो मेयर आसा खुद्द पंचायत कंट्रोलान आसा. सो पेपरवर्क मे बी कितें दिसता तें ताणें फुडें दवरचें म्हणजे लोकांक कळूं न्ही की कितें कितें ताणें एटलिस्ट ऑफिशियल करून घेतला तें ताणें लोकां फुडें दवरचें. तूं अशें म्हणटा आतां बेगोन बॉल घालता आपूण थंय घर बांदता हे शेतान घर बांदता तूं तर तुवें तें कन्वर्ट करून सगळें घेतला कीप इट. यू आर द फर्स्ट सिटीजन ऑफ द सिटी. तुका मे बी ते बर्थडे गिफ्ट मेळ्ळें आसतलें उरपाक पण तूं लोकां फुडें दवर आपणें हे सगळें लिगल प्रोसेस करून केला. मागीर लोकांक जज करूं न्ही अरे आनी एक कोण करूं शकता काय लिगल प्रोसेस. पण भायल्यान पळयल्यार तें शेत आशिल्लें. काही दीस पयलीं तें शेतूच आशिल्लें. मागीर सडनली थंय कन्स्ट्रक्शन जावन आतां पत्रे लावन घर येता खंय आपलें
आनी पेटोत तुमी बोवाळ घालता म्हणटा मेयर असल्यार ही शूड कम फॉरवर्ड सगळे फुडें दवरून बेटात बोवाळ घालता कित्याक तुमी बोवाळ घालता इज नॉट द आन्सर आतां सगळे येयलो पळय ट्रान्सफर ट्रान्सफर न्ही काडल्या तांकां परत हाडचे तुमचे कारण ते इतले वर्सां काम करतले इवन ही हॅड कंटेस्टेड द इलेक्शन इवन बिफोर दॅट सो तांचे परफॉर्मन्स तांचे अगेन्स्ट कंप्लेंट्स नाशिल्ल्यो सो दॅट्स वाय आय एम सेइंग इट्स नॉट अ रुटीन एक्सरसाइज इट हॅज बीन डन टू वॉट वी सस्पेक्ट that will come to know when the things will happen on there. And now I suddenly will have to then scrutinize the names. But it might be too late. Well, that's below the Form 7 after reject karpa. And we have to look at legal action. So that's we are thinking. आणि एकूच सांगता आत्ता एक म्हाका व्हिडिओ धाडला कोणें की एक रिक्षा नवो बांदिल्लो स्मार्ट सिटीचो फुटपाथ फुटून भितर मातशें भितर गेल्या सो रिक्षेनूय येता फुटपाथ एकूच आत्ता व्हिडिओ येयला सो तो तुमी जाय जाल्यार पांयां बसून बसो रिक्षेन बसो रिक्षा भितर पडल्या चड पडून ना ती मातशी गेल्या बट दॅट सेज द क्वॉलिटी ऑफ थँक्यू